2 जाल्यार रेडी आहा 1 2 3 नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांव सोशल वर्कर ओल्ड गोवा। आयज गांधी जयंतीच्या निमतान मुद्दम हांगा आयिल्लो आसा तुमच्या मुखार, कारण ओल्ड गोवा हो म्हाजो गांव। आयज तुमी पळयता गांधीजी सगळ्यांनी येवन फुलाचे हार घातले, त्याच्या वाडदिवसाचे ताका परबे दिल्यो, पण ज्या गांधीजीन हो देश घडयलो आनी जसो घडयलो तसो हो देश उरलो काय? एकेच बाजून केन्ना उलोवंक जायना, दोन्ही बाजून उलोवपाक जाय। म्हणजे नाण्याचे दोन्ही बाजू, दोन्ही भाग हे पळोवचे पडटा। जेन्ना जेन्ना आमी दोन्ही भाग पळोवन उलयता पळय तेन्ना कळटा की चलना कितें आनी कित्या खातीर चलता तें। आयज हांगा हांव येवपाचें एकूच कारण आसा, एक तर गांधीजीच्या वाडदिवसाचे ताका हांगा हें करपाक, आनी दुसरी गजाल हें जें आमच्या ओल्ड गोवान जें कन्वर्जन चल्लां, हे जे डिस्ट्रक्शन चल्लां। आयज आमचे हांगा मोन्युमेंट्स आसा, तुमी हांगा पळयतले हांगा मोन्युमेंट्स आसा, फाटल्यान जर पळयत जाल्यार देवूळ आसा, तशेंच ब्रह्मपुरीचे येदे व्हडले तीर्थस्थान आसा, फुडें वचत जाल्यार एक दर्गा आसा। आनी ह्या जाग्याचेर प्रमाणाच्या भायर जी कन्वर्जनां चल्ल्या हें खंय तरी म्हाका खटकता। आयज प्रोटेस्ट करपाक सगळेच लोक गेल्या, सगळेच लोक भायर सरता, पण आमचो एकूच उद्देश आसा, हे जे होली प्लेसीस ज्यो आसा आनी ज्यो सुरवाती पासून आसा त्यो तश्योच दवरच्यो, तेतून कसल्यो चेंजीस करच्यो न्हू। ते आजूबाजूक कॉन्क्रिटाची जंगलां उबी करपाचें न्हू, किंवा कसलेच नेचर फ्रेंडली किंवा आनी इको फ्रेंडली कसले रिसॉर्ट बी काय हाडच्यो न्हू। हो एकूच म्हाजो उद्देश आसलो। आनी आयज सगळ्या गोंयकारांक हांव एकूच मेसेज दिवंक सोदतां, तुमच्या प्रत्येक जाणाच्या वाठारांत देवळां आसतलीं, चर्चीस आसतले, किंवा अजून धार्मीक कसलीं स्थानां आसतलीं, मठ आसतले, तर ती शांतता जी आमी एक्सपेक्ट करता ह्या असल्या देवळांनी ती आमकां मेळची ना जर अशें डिस्ट्रक्शन रायत जावल्यार। इतकेंच। दोतोर फाटीं एक आमी जी पायप पयली राजेश फळदेसायाची, जी कन्वर्जनां ऑलरेडी एप्रूव जाल्या नाजाल्यार जावपाचे नवो प्रोजेक्ट येवपा, ते अशें म्हणटा की तांकां कांयच हेजी नॉलेज ना, आयडिया ना। म्हणजे हातूंत भितरली चडशी नॉलेज ना म्हणजे कितें थोडी नॉलेज आसा आनी ते लिपोवपाक सोदता आनी आपल्याक कांय ना। जो जी आमची माहिती आसा पळय, आनी आत्तां सांगलें नाण्याची एकूच बाजू ना तर दोन्ही बाजू चॅक करच्यो पडटा। जी आमची माहिती आसा पळय, माहिती प्रमाणे म्हाका दिसता TCP बोर्डार तो आतां येयल्लो आसा। कदाचित ह्यो सगळ्यो गजाली पयल्यो घडलेल्यो आसा, जेन्ना तो आमदार बी नाशिल्लो। पळयतना दोन्ही बाजून पळोवन आमी उलोवपाक जाय। जर हें सगळें जर खरें आसा, जर तो नाशिल्लो तर आतां आमदार म्हणून आसा तो, आतां TCP बोर्डान मेंबरूय आसा। आयज ही गोंयची शांतता कायम दवरपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेजी आसा, कारण ताका लोकांनी वोट दिवन निवडून हाडलो आसा। तुका निवडून हाडला कुमारजुव्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची उदरगत करपाक, तर आयज ह्यो होली प्लेस सांबाळपाचें काम तुगेलें। आयज ही देवळां, ही चर्ची, मस्जिदी जे कितें आसा पळय हें सांबाळून दवरपाचें काम तुजें। पूण तेणी ठोस असो स्टेटमेंट कांय दिलो ना की तशें जर कितें आसा जाल्यार आपूण कितें तरी तेजे बाबतींत कारवाई करतलो, नाल्यार आपूण जावपाक हे आपल्या वाठारांत मतदारसंघात जावपाक दिवचो ना। त्याच्या बद्दल म्हाका काय अवेअरनेस ना, तर तुमी ताका एकदा प्रश्न करचो। म्हाका दिसता हांव तुमच्या माध्यमांतून एक प्रश्न करता। आमी मोठ्या आशेन निवडून हाडटा आमदाराक, आनी आमची आशा इतकीच आसता की तेणी आमची आशा ही कायम दवरची, आनी हे जे कितें चल्लां पळय नश्ट करपाच्यो गजाली ह्यो खंय ना खंय थांबोवच्यो, ह्यो खंय ना खंय बंद करच्यो। ओके, आता आज गांधी जयंती आसा, म्हणजे आमचे फादर ऑफ द नेशन म्हणटात, पूण तांची जी धोरणां आशिल्ली आज तुमकां खंयचेच पॉलिटिकली जर पळोवपाक वचत जाल्यार खंयचेच पार्टीन ती धोरणां कायम दवरिल्लीं आसा अशें तुमकां दिसता? ना, ही धोरणां तूं ह्या खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन तुका दिसती पडची ना, आनी हे एकमेव रिजन आसा हांव खंयचेच पार्टीन ना। कारण हेंच्या भितर गोंया खातीर चिंता कमी आनी स्वताचो स्वार्थ चड हे ओपनली दिसती पडटा। आता थोड्या लोकांक दिसना तेका हांव कांय करूंक शकना, पूण जे म्हाका दिसता ते हांव उलयतां। सो इंडिव्हिज्युअली बाबा गोंयाकारा खातीर कोण येवन उलयतलो म्हटल्यार चड कोण दिश्टी पडना। धोरणां ही पार्टीन डेव्हलप करप आसता काय स्वता मनीस म्हणून एक समाजा खातीर तुज्या अंतर्गनांतल्यान येवपाक जाय न्हू, तुज्या मनांतल्यान येवपाक जाय। पार्टी कोण तुका डेव्हलप करपी? तुका व्हडलो पार्टीन केला काय तुज्या आवय बापायन केला? म्हणजे तुज्या आवय बापायन जे संस्कार तुका शिकयल्या पळय ते संस्कार तुवें सोसायटी खातीर उदरगत करपाक जाय। त्या संस्कारांच्या शिकून तुवें
ह्या गोयची उद्धारगत करपाक जाय, ह्या देशाची उद्धारगत करपाक जाय. ही पार्टी अशी पार्टी तुका केन्नाच हे असले बरे संस्कार शिकयना, ती खंयची असू फाल्यां. तर आज गांधी जयंती निमतान प्रत्येक कडेन जे जे पुतळे आसा थंय थंय गांधी हार घातले वयता आनी त्या मजगतीक फक्त 2 दीस पयलीं गांधीचे स्मारक आसात ते क्लीन केले वयतात, थंय पेंट. हेज्या वयल्यान तुका कळटा न्हू, हेज्या वयल्यान कळटा ह्या पार्टीच्यो धोरणां कितें त्यो. जर तुमी चित्ता गांधीजी वॉज फादर ऑफ द नेशन, तर ताका वर्साचे 12 म्हयने तुवें क्लीन करपाक जाय. तुम्ही 2 मिनटां खातीर येवन हांगा जी नाटकां करता पळय, दॅट इज व्हेरी बॅड. डजंट मॅटर इट इज काँग्रेस, बीजेपी, आम आदमी ऑर एनी अदर पॉलिटिकल पार्टीज. केन्नाच हे लोक ह्या वाठारांतले उदारगत करतले हे हांगा दिसती पडना. दोतोर, हांगाय आमी पळयलें आतां तुमी सर्कला कडेन आसा आनी तुमी कॅमेरा लायल्ले आज आमकां दिश्टी पडल्या. आमी पळयता CCTV कॅमेरा. सो लोकांक कितपत हेजो फायदो जाला अजून मेरेन? खूप फायदो जाल्लो आसा. वेरियस पुलीस स्टेशनाक हेचो फायदो जाता, कारण आमकां हे सगळें दिसती पडटा. आनी आमचे एकमेव एक अशें धोरण आशिल्लें की लोकांची सेफ्टी. आयज जर तुमी पळयतले जाल्यार ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनच्या ज्युरिडिक्शनान 40 CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल केलेले आसा. म्हाका दाखयात एक काँग्रेसीन किंवा खंयचेच पार्टीन आमदार आसा जेणी अशें बाबा केलेलें आहा तें. तेज्या उपरांत म्हाजे कडेन तूं पार्टीचे उलय, हेंची तत्वां खंय वयता खंय आसना हें तुका हांगाच क्लियर जातलें. थँक्यू. तर हे आशिल्ले